सुरुवाती एक सोगली आम्ही गीत घेऊया R43 पेज नंबर 199 R43 पेज नंबर 199 Soy Jesu am charaya, Jesu am charaya. Soy Jesu am charaya, Jesu am charaya. Ami ektai zalam, sobe masar ornu. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसतो तुमकांय देव आयज आनीक एक पावटी आमी जेजूच्या पांयांशी आमची भेट भेटूंक आयल्या सगळी आमची मागणी आमी देवा मुखार दवरुया आयज आपलो जल्माचो दीस मनयतात सारा फेर्नांडीस आनी एंटनी कारवालो तांचे देवान आशिर्वाद घालूंक मागुया मार्सेला डिसुजा ही पेरीगांत आसा हे आमचे भयणी पासत तिका पिकोवणेचो हात लाय म्हूण मागुया तेच बरोबर सगळींची कोण बरी ना भो करून COVID-19 हे पिडेक सांपडलेली आसा तांचे पासत खेरीत भाशेन आमी मागुया आनी आयच्या दिसाक आमी खेरीत भाशेन आमचे सगळे तारवटी भाव जे आसात तांचे पासत मागुया ही मिसाचे भेटेन तांचे पासत खेरीत भाशेन मागुया ते आपल्या गांवगारा बरे भाशेन सुरक्षीत पावूंक आनी तशेंच दुसऱ्यांची सुरक्षा सगळी मनान दवरून सगळी बंदोबस्त जी करूंक जाय सरकारान ती बरे भाशेन करूंक तांकां आदार दी म्हूण आमी हे मिसाचे भेटेन तांचे पासत मागुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आपल्या शिसांक भेटटा आनी जेजूक ओळखून घेवपाक जेजू खरेंच जेजू पुनर्जीवन जाला तेन्ना हें समजून घेवपाक आयच्या दिसाक आमी मारिया मागदलेनाच्या जिवितान हे वेगवेगळे पावंडे पडयता इल्ली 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 करून ती जेजूक ओळखून घेता आमच्याय जिवितान जायते पावटी जेजूक ओळखून घेवपाक आमची नदर थोडे पावटी घडये दाट जाता जायते पावटी एकामेकाक सवें जेजू आमच्यान पळोवंक जावंक ना आयच्या दिसाक ही मिसाची भेट भेटयता आसतना सगळे असले आमच्या चुकींक भो करून जेजूक आमी गरजेवंतां सवें पळोवंक चुकल्या जेजूक आमी जे कोण समाजाचे देगेक पडलेले आसात तांचे सवें पळोवंक चुकल्या देखून ताचे लागीन बोगसणें मागुया हांव पातकी सर्पद्विधार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या सांगवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वर देवा लागीं म्हणून रातून मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करू आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिवितांत पावू आमेन सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर महिमा देवा कुंत सुर्गी आणि शांती त्याच्या इशान संसारी सर्वेश्वरा देवा सुर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करताव आम्ही तुका दिन वाजताव तुझ्या तोर वैभवा पासत आम्ही तुका वाकांडा सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पिता सोमिया देवा देवाचे शेळी तूं संसाराचे पाप काडाय आमची काकूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन
प्रार्थनिया स्वर्गीच्या मोगाळ बापा हे पास्क पोरबेन आमचे असोक्तायेक तुवें आमकां घोटायेचें ओखोद दिलाय आनी आत्मीक बांदपासांतली आमकां सुटोवन तुजी कुशालबरीत स्वतंत्र भुरगीं केलें तर आमकां तुज्या स्वर्गीच्या देण्यांनी अदीक बर आनी जो संतोश संवसारांत तुवें आमकां फावो केलाय तोच स्वर्गार सपूर्णायेन भोगूंक आमकां पावय आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजभट चलयता देवा सासनाच्या सासना आमेन. पेदळून जुवां पेदळून जुदेवांक म्हटलें तुमी कुलसार मारलेल्या त्या जेजूक देवा इश्वर आनी अभिशेक केलो म्हूण इज्रायलाक आख्ख्या गोरोण्यान तीरपणान जावचे खातीर हीं उतरां आयकून तांकां व्हड कोंत भोगली आनी पेद्रू आनी हेर दोर दुतांनी ताणें म्हटलें बाबांदो आमी कितें करचें. पेद्रून जाप दिवन म्हटलें जिवीत बदलात आनी तुमचे पातकांचें बोक्सोणें जोडून जोण एकल्याक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान घेवचें आनी तुमकां पवित्र अत्म्यान अत्म्याचें देणें मेळटलें. क्रिस्त ज्या देवान भासावणी केल्ली ती तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्यां खातीर आनी पयस आसलेल्यांक समेस्तां खातीर आमचो सर्वेस्व देव आपणाशी आपोवन हाडटलो तितल्या खातीर जायते हेर सांगून ताणी आपली गोवायकी दिली आनी तांकां असो उलो केलो हे नश्टे पिणकेंतली तुमकां सोदवून जोडून घेयात. तेन्ना ताणी तांचें उतर मानून घेतलें आनी पवित्र स्नान घेतलें आनी त्या दिसा सुमार 3,000 लोक ताज्या जोम्यान भितर सरलो. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार आमचो जबाब सर्वेस्पराक जोय पोतून म्हणया सर्वेस्पराक जोय सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें सगळीं ताजीं कुतुबां विस्वासपणाचीं नेत आनी प्रणीकपण हीं दोनूय ताज्या मोगाचीं सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट भरला. जबाब सर्वेस्पराक जोय सर्वेस्पराक कोण सर्वेस्पराची कोण भक्ती कोत्ता ताजे माये मोगाचेर कोण तरी विस्वास ठेवता तसल्या मनशांचेर ताजी नदर बसल्या तोच तांकां मनांतली सोडयतलो तोच तांकां दुखाच्या काळार दानो दितलो. जबाब सर्वेस्पराक जोय आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा ताज्या भायर आमकां आदार ना राखण ना जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमची देवूं तुजी प्रिती. जबाब सर्वेस्पराक जोय उद्गारा कुबे रावया. Alleluia, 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 Alleluia. Sarvesparan godillo dis o santosh ani anand bhari javya. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जुवा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या.
मारिया समाधी लागीं रडत रावली आनी रडटना वडव घालून समाधीन पळे जाल्यार दोवी आंगावली न्हेसलोले दोग देवदूत तिणें देखले जुंय जेजूची कूड दवरलोली थंय ते बसून आसले एकलो तोकले वाटेन आनी दुसरो पांयां वाटेन हांणी तिका म्हणलें बाय तूं कित्याक रडटाय तिणें तांकां म्हणलें कित्याक म्हज्या सोमियाक काडून व्हेलो आनी ताका खंय घाला तो हांव नकळो अशें म्हणून तिणें पाट ओडली आनी जेजूक थंय आसलो तो देखलो पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका ओळखूंक ना जेजून तिका म्हणलें बाय तूं कित्याक रडटाय कोणाक सोदताय तूं तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हणलें सायबा तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय घालाय तो म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून व्हरतलीं जेजून तिका म्हणलें मारिये तिणें वडोवन ताका म्हणलें रभोनी म्हणगे गुरुजी जेजून तिका म्हणलें म्हाका धरून रावूं नाका हांव आजून बापा सोरशीं चडूंक ना पूण म्हज्या बाबाशीं वच आनी तांकां अशें सांग म्हज्या बापा आनी तुमच्या बापाशी म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चडून वेतां मारिया मागदालेन गेली आनी आपणें सोमियाक पळयलां आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें शिसांक कळयलें जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वागणी तुका ख्रिस्ता भाव भयणीनो जेजू जिवन जाला आलेलुया आलेलुया आमी जेजू जेन्ना जिवन जाला आतां ह्या जिवनपणाच्या सातोळ्यान उपासकाच्या सातोळ्यान आमी आसा आनीक दर दिसाक आमकां जेजूच्या जिवनपणाची एक आनी एक घडणी आयकूंक मेळटा आयज मारी मागदालेन जी पयली सगल्यांवून पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूक पळोवं ती आमचे मुखार आसा जेजूक ओळखूंक कशे भाशेन तिच्या जिवितान हे पावंडे कशे जाले स्टेजीस त्यो आमकां आयच्या शुभ वर्तमानान भागवन जुवां बरे भाशेन दाखयता पयलो तिणें जेजूक ओळखूंक ना शुभ वर्तमान सुरू जाता आसतना आमी आयकतां मारिया समाधी लागीं रडत रावली समाधी रिती आसा फोंड रितो आसा जेजू थंयसर ना ही दूख घडये इतली चड जाल्ली आनी तिचीं दुखां इतलीं दोळ्यांनी भरलोलीं की तिची विस्त घडये सायली आनी जेजू मुखार जो दिश्टी पडटा तिका ताका तिणें ओळखूंक ना पूण जेन्ना जेजून तिचें नांव घेतलें मारिये त्या वेळार तिणें काळजान तावन जेजूक ओळखलो हो सोमी हो गुरुजी रभोनी आपल्या काळजांतलो उद्गार तिणें रोखडोच उचारलो भाव भयणीनो जेजूक ओळखूंक घेवंक आमकांय देणें दिलां पुनर्जिवन जाल्लो जेजू आमकां आयज भेटटा आयज जी परिस्थिती आमची जाल्या हे परिस्थितीन पासून जेजू आमकां दर दिसाक भेटटा जेजू जेन्ना आमकां भेटटा तेन्ना आमचे लागीं जायते ऑप्शन्स आसात आमी आमच्याच दुखांतूच रावूंक वा त्या दुखांतली भायर सरून आमी आमची नदर जेजूचेर दवरूंक जरी तर आमी आमच्या दुखांतूच रावलीं जे भशेन मारी एक दूख भोगलोली कारण आसा फोण रितो आसा जेजू ना सारकें कारण आयज आमकांय कारणां आसात रडपाक जेवण ना आमी भितर आसा काम ना हें ना तें ना दूख एकामेकाक मेळूंक मेळो ना दूख पूण हे दुखीन जरी तर आमी इतलीं रडूंक लागलीं आनी इतलीं गुणगुणूंक लागलीं जायते पावटी आमकां कितेंय जालें जाल्यार आमकां रोखडेंच दुसऱ्यांचेर गुणगुणूंक जाय आनी ह्या दिसांनी चड करून आमी फकत सरकाराचेर गुणगुणटले कित्याक सरकाराची ही जबाबदारी सगल्यो वस्तू वेवस्थीत घालूंक सगल्यांचें कॅर घेवपाक सरकाराची जबाबदारी
पूण जायते पावटी आमचें गुणगुणप आनी रडप इतलें जाता की आमच्या दोळ्यांचेर साय येता. जें कितें बरें आसा तें आमकां दिसती पडना. जेजू आमचे मुखार आसा तो आमकां दिसती पडना. म्हणटच आयच्या दिसाक मारिये लागीन शिकुया. मारिया मागदलेन आमकां शिकयता, आमकां कितलीय दूख आसूं, कितलेंय गुणगुणप करूंक आमकां सोयेग आसूं, आमची नदर ताच्याहून मातशें मुखार वचपाक जाय. जें कितें बरें आसा, जी पॉझिटिविटी आसा ताचेर आमची नदर घालुया, जेजूचेर आमची नदर घालुया. आनी जेजूक ओळखूंक आमकां ह्या दिसांनी आनीक जायते सोयेग मेळटात. भो करून जीं कोण गरजेवंत आसात, गरजेक सांपडलेलीं आसात, घडये आमच्या शेजाऱ्याक आसात, घडये जे कोण ऑथॉरिटी आसा तांकां खबर ना, जाल्यार आमी तातूंत आमचेंच बरेंपण तांकां दाखोवंक जेजू तांकां दिवंक. ह्या दिसांनी हेल्थ सर्वे चल्लेलो आसा. हेल्थ सर्वे करूंक घडयेक सगळें वेवस्थीत करपाक जाय ते भाशेन सरकारान प्रयत्न केला. तरी आसतना सगळ्यो वस्तू ते भाशेन वेवस्थीत जावच्यो नात. असल्या वेळार आमचें जें इन्फॉर्मेशन आसा, आमची म्हायती आसा, ती आमी खुशे मनान दिवंक. कित्याक त्या प्रमाणे सगळ्यांच्या स्वस्था खातीर आनी सगळ्यांच्या बरेपणा पासत ह्यो वस्तू घडून हाडलेल्यो आसात. म्हणटच जेजूक ओळखूंक आमकां सोयेग आसात ते घेवया. देवाचें उतर आमकां दर दिसाक आमच्या घराब्यान घराबो कसो वाचूंक ताचेर नियाळ करूंक काय बरें सोयेग. आमचो लिटर्जी सेंटर आमकां दिसाच्या दिसाक काय बऱ्यो तयार केल्ल्यो प्रेयर सर्विसीस आनीक हेर दुसऱ्यो वस्तू बरे भाशेन पाठयता, त्यो आमकां सगळ्यांक मेळटात. जाल्यार त्यो घेवन देवाच्या उतराचेर नियाळ करून खऱ्या जिव्या जेजूक आमी ओळखूंक आमकां हे भेटेन कृपा मागून घेवया. भेटोवणे वेळार कितें घेवया. C18 पेज नंबर 36. C18 पेज नंबर 36. यादनी उंडो समोर पिता आमची मोरा समोर गुया कारोस भेटोयता आमी आमची चीज भेटोया. उदारपणान स्वर्गी जेवण तयार जातले उदान मारूंक लागी सोर्या रोगो पिवण जातले आमच्या आत्म्याक दादोस करुया. यादी कुणो समोर पिता आमची मोरा समोर गुया आत्मी कुणो तयार करता म्हज्या भावा भयणीन हांवें म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानतात असलें जाव म्हूण मागात. हें तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मनीक आमच्या सर्वेस्पोर मानून घेवन. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान कोनवाळायेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केल्याय ती देणी आमी इबाडिना जावच्याक आनी सर्गींचें सूख आमी जोडूंक पावच्याक तूंच आमकां राख आनी सांबाळ. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो.
पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दबाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली, तोच तो दुलोप निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो, आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्लासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्च, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मुनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाभारताचो गूट परगोटुया, जेजू मेलो जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो, जेजू मेलो जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता, आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्च तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यून बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा, आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या सगल्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परचळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. कित भाशेन ह्या दिसांनी COVID-19 हे पिडेन संवसारभर जीं सोंपून वेतात तांची सायबा काकूत कर. आमा समेस्तांची दिसाच्या दिसाक तुज्या पांयांशी येवन तुजी मजत मागतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यून जुजे, भाग्यून धर्मदत्ता, भाग्यून जुजे वाज आनी भाग्यून फ्रांसीस शावियर, आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजूक ओळखूंक आमकां व्हड सोयेग, आनी हो व्हड सोयेग म्हणल्यार पवित्र मिसाची भेट, युकरिस्ट. ह्या पवित्र संस्कारान जेजू आमकां दिसाच्या दिसाक भेटटा. आमी आसात थंयच रावून आत्मीक जेवणांतल्यान जेजूक ह्या दिसांनी घेता. पवित्र पुस्तकांतल्यान नियाळ करून ताची ओळख आमी आनिकूय आमच्या काळजांत खोल रिगयता.
ह्या देण्या पासत देवाक आर्गां दिवया आनी बाराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता, तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता. तुजी आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुठोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळी, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणी तिका शांती दि आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतायन राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोमियाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुजी कुडन रगत आमी शिवंक येता. ती आमचेर जोडटी आनी घास हाडी ना जावं, पूण तुजे काकोतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायक आनी वखत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोमिया, तुवें म्हजे भितर येवचें पावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमण्या खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण, हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता, हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू वन हांव, सगळ्या वस्तू वन हांव तुजो मोग करता, तुजो मोग करता. आनी हांव, आनी हांव तुका म्हज्या, तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता, आत्म्यान घेवंक आशेता. हे घोडयेक, हे घोडये तुका हांव, तुका हांव संस्कारांत घेवंक, संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच, शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी, आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी, म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या, तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण, काळजान आसाय समजून, समजून हांव तुका, हांव तुका वेंगयता, वेंगयता. आनी आखोच, आनी आखोच तुका एकवडटा, तुका एकवडटा. तुजे कडसून, तुजे कडसून केदीच, केदीच वेगळो, वेगळो जावं, जावं म्हाका दिवं नाका, म्हाका दिवं नाका. आमेन, आमेन. Jesus, yeah, yeah, amcha kalsat raung ye, amcha kalsat raung ye. Sumya Jesus, yeah, yeah, amcha kalsat raung ye, amcha kalsat raung ye. क्रिस्ता बरोबर तुम्ही जीवन झाल्यात म्हणतोच स्वर्गींच्या वस्तूंचे जाऊन दी तुमचे अत्रे. तुवें स्वर्गार क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसलेलो आसा. सर्वेस्पराक जोई प्रार्थुया. सुरपदवीदार देवा, आमच्या बोमोगाळ बापा,
पवित्र स्नानांत एक अमोलीक देणें तुवें आमकां फावो केलें. तुजींच भुरगीं आमकां करून तुजो माये मोग आमकां चाकूंक दिलोय. तर आतां आमचीं काळजां सोर्गार तुजें सूख भोगूंक तयार कर. हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भाव भयणीनो, आयज 14 तारीख, फस्ट लॉकडावन जो पिरियड दिल्लो तो आयज काबार जाता. पूण आयज लॉकडावन काडूंक ना, हाच्या एक्सटेंशना विशीं आयज आमकां कळयतल्यात. म्हणटच घरान भितरूच रावचें, कोणेंच भायर सरचें न्हू. मिसाची भेट लॉकडावन पिरियड आसूं पासून आमी लायव्ह स्ट्रीम करतल्यो. तुमकां कम्युनिटी ग्रुपाचेर कळयलां ते भाशेन फाल्यां एक दीस इगर्जीचें ऑफीस उकतें आसतलें 9 ते 12 वाजता. कितें भाशेन तुमकां कोणाकूय मिसां दिवंक जाय जाल्यार हांगासर इगर्जीन येवन मिसां दिवंक नाका. आमच्या ऑफिसाच्या नंबराचेर तुमी फोन करचो आनी तुमचीं मिसां दिवचीं. पेमेंट्स आतां करपाची गरज ना, ताची काळजी सद्याक आमकां नाका. कोणाक मिसां दिवपाक जाय तांणी फाल्यां 9 ते 12 वाजता इगर्जीच्या ऑफिसान फोन करून तुमचीं मिसां दिवचीं. सोर पदवीधारा आनी काकलूत सारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रेमीत मोग करताय. संवसार भर कोरोना व्हायरस पिडे काल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवाडायेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाली येवं हे पिडेक लागून दगदवतल्यान बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूं. आमी तुजे सरशीं येतां. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानाक एक गुणाधीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायके अधिकाऱ्यांक पोरजे पासत वावुरतल्या सगल्या पासत पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन तांकां उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. आयज सांजे 7 वाजता पवित्र संस्काराची भजण केरीत भाशेन जे आमचे गोंयकार भाव वाटेर सांपडलेले आसात, जावं दर्यांत तारवटी वो जे लँडार आसात, तांचे पासत आमी केरीत भाशेन भेटयतल्यो आनी तांचे पासत आमी मागतल्यो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवीधार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया. K7 पेज नंबर 142. निर्वाही आमची काळजा काळोखान बुडून आसली. निराशी तुका बोरी ओची तूच सुखे साली. काळजाचो उजवाड जेसू मनाचो प्रकाश जेसू. कुडीचो बोजोळ जेसू जिणेचो सूर्या जेसू. काळजाचो उजवाड जेसू मनाचो प्रकाश जेसू. कुडीचो बोजोळ जेसू जिणेचो सूर्या जेसू.